माजी केंद्रीय मंत्री श्री चिदंबरम जी, पार्टी प्रेसिडेंट श्री गिरीश वडोदकर, माजी मुख्यमंत्री आणि आमदार श्री प्रताप सिंग रावजी राणेजी, माझे वेळे सगळे मान्यवर आणि उपस्थित बंधू आणि भगिनी, तुमच्या मनाने उपा बरो आनंद जाता, तुमच्याकडे उलयताना सुद्धा तुमच्या मनातले जाणून घेताना माका खुशी दिसली। या दिवसांनी चिदंबरमजी, दिनेश गुंडूरावजी, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आणि सगळे वांगडी आम्ही सगळीकडे वचत असतात आणि गेल्या उपरांत तुम्ही कार्यकर्त्यांकडे त्यांचा उलोवपाक लायतात, त्यांच्याकडून ऐकून घेतात। हांव सुद्दां सुरवातीक हांगा आयली आणि खूब वेळ म्हाका मेळ्ळो उलयता आसतना आमच्या खुबशा आमच्या भयणीक सुद्दां सांगितलें की तुमच्या मनातले आज उलय, तुमच्या बरी संधी आसा। उलयले जाल्यार म्हाका आनी बरें दिसपाचें। पण तो एक सांगता की जरी ते आमी वतात ती जे काँग्रेस वर्कर्स आसात, काँग्रेस मोगी आसात, त्यांच्या मदीं जो उत्साह आसा भंय भीती कसली ना। खुबशा जाणांचे दबाव सकल कोण उलयना, पण एक बरें दिसता की खंय जंय वचत थंय काँग्रेस खातीर वावरपी लोक आसात, काँग्रेसचो विचार करपी लोक आसात, हे खूब बरें दिसलें। आणि एक जाणवलें की लोकांक काँग्रेस जाय, काँग्रेस सत्तेर येयी जाल्यार गरीब लोक आसा, सर्वसामान्य लोक आसा, त्यांचे भले जातले, त्यांचे विचार ऐकून घेतले, त्यांचे साठी जे योगदान आसा ते सरकार दितले। एक बरो काळ आसलेलो, प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसलेले आणि त्या काळात हांव सुद्धा एक मंत्री आसलेले, त्यांचे मंत्रिमंडळ असले तेतून, आणि तेन्ना जो मुख्य सुधारणा आसा, मुख्य विकासाचो जो वेग आसा तो त्या वेळार घेतलो। जे मुख्य जे पूल आसात किंवा रस्ते आसात, औद्योगिक वसाहती आसात, त्या सगळ्याची कामाची सुरुवात काँग्रेसीन केली। बीजेपी बरें कितें सांगो, आम्ही हे करता ते करता, पण विकासाची जी सुधारणाची सुरुवात आसा ती काँग्रेस पक्षान लोकां खातीर केली। आज बीजेपी कितें करता, बीजेपीन आमकां कितें दिलें, बीजेपीक दिलें म्हारगाय दिली, डिमॉनिटायझेशन दिलें, पयसो आमच्या एका रात्री भितर नाच जालो आणि कितें जालें की पैसे नाका वचून काही काळापुरती आमकां अशें दिसलें की आमी भिकारी जाली, पैशाचें अवमूल्यन जालें। हे असले प्रकार बीजेपीन केले, महागाई केली। आज गॅस सिलिंडर 900 वयर पावलो, कारण पेट्रोलाचो दर 102 रुपया 55 पैसे जाला। अरे कितली महागाई करतले, कितले वाडयतले। सर्वसामान्य जनता जी स्कूटरीक पेट्रोल घालता, जी आमची बायकां चूल इतली दीस फुकताली, ते चुलीक आतां परतून आमी चुलीक फुकपाचे अशे दिवस कुठे येतात। कितली महागाई, सगळेच महाग जाल्यात। कांदे महागाई सुद्दां बरो कांदो 55 रुपया आसा, 55 रुपीज, म्हाका दिसता फाल्यां 60 पर्यंत पावतलो। टमाटर महाग जाली, सगळे म्हारगायचेच दीस हे हाडटात। कितें बरें केल्या, कसले दीस आमच्या खातीर बरे हाडल्या। हे बीजेपी कांयच बरें करूंक ना। तेंचे कार्यकर्त्यांची गुजोरी आसा, तेंची दडपशाही आसा, तेचो अनुभव आमी खूब लोकांनी घेतलेलो आसा। आणि रस्ते पळयत जाल्यार विचारपाची सोय ना, सांगूंक जायना, असली स्थिती जाल्ली आसा। पेडणेच्यान जेन्ना आमी भायर सरता शिवोली तेच, आणि ह्या वेळार हायवे गेल्यार तेच, आणि तुमच्या ह्या बिचोली तालुक्यात येयल्यार सुद्दां तेच, म्हणजे दुर्दशा जाल्ली आसा। मुख्यमंत्र्याक दिसना, तेजी ह्या सायडीन वतात, पण मुख्यमंत्र्याक रस्ते दिसतात। केन्ना करतले त्या रस्त्यांची क्वॉलिटी आसा, जे डांबर घालतात ते सारखे आसता, ते कोण पळयतलो। टेंडरां कोणी दितात, हायवेची टेंडरां दिली, लोकांक त्रास कितले जातात, केन्नाच्यान तें काम
आणि गरिबा खातीर काँग्रेसचे कार्यक्रम असते ते गरिबा खातीरच असते. गरीब नाव त्यांना इंग्रजींनी दिलो. आज आम्ही त्याच विचारसरणीचे लोक असतात. आमच्या कितली आयुष्य दाखवली आज खूपशे पार्ट्याकडे आणि पैसे फेकतात आणि लोकांना येतात. आमकाय फोन येतात, आमच्याकडे ते लोक येतात. तृणमूलचे लोक मला पिच्छा पडायतात ना. या मॅडम उलट तरी असे कारण असतील तर किती तुमच्याकडे आम्ही येवपाचे. तुम्ही आम्हाला इलेक्शनात 2-3 महिने असताना येतात आणि किती तुम्ही पैसे तमाशा पैसा फेको तमाशा फेको हेच तुमच्या करपाचे असा. कोणाचे विश्वास दवरपाचो ना. हे लोक येतात त्यांच्यावर विश्वास दवरपाचो ना. ते फक्त कामापुरते येते मागीर ना जातले आणि एकदा तृणमूल लायली गोय खबर आसा. आयली एकदा पण कितें जालें कांयच ना. कोण लिडराची मातशे फुडें सरले मागीर तृणमूल गेली की आतां परतून आयली. आमकां तें पळोवपाचें ना. आमी काँग्रेस पक्ष कसो बळकट करपाचो आणि आमी लोकां कडेन कशी पावतली तें आमी पळोवपाक जाय. आणि हे सगळे जी दृश्य चक्र आसा तातूंत आमची सुटका आमी करून घेवपाक जाय. कोविड काळात कितें जालें सुरवातीचे 1 वर्षाचे 1 म्हयन्याचो जो लॉकडावन आसलो कितले हाल जाले. आमच्या सारक्या कितें मेळटा आसतना मुश्कील जाल्ली तांदूळ दाळ बी सर्वसामान्य लोकांचे कितें हाल जाले. सरकार अजून नसले जातो असलो सरकार तेन्ना सरकार असलो आमच्या गोव्यात पहिला लॉकडावनात कोण उलयलो असलो सरकार ना. सरकार नसलो आमी त्रास काडले. भुरगीं बाळांक जाय ते आमकां घेवंक मेळूंक ना. तांकां सांगचें पडपाक लागलें की बाबा आतां मेळपाचें ना सारकें. केन्ना परिस्थिती दिवंक सारकी जायना. ऑक्सिजनचे तेच जाले दुसरे वेळेर. कितलो लोक मेला वायट दिसता जीव उरलो. ऑक्सिजन ना म्हणून लोक कोणाक आमची प्रगतशील राज्य आसा गोवा. आमी पुढार दिल्लें राज्य आमी म्हणटात. आमचे हे इन्कम आमचे हाय आसा अशें आमी म्हणटात आणि मानतात आणि आमी श्रीमंती गिरेस्त आमी फील करतात. पण कोरोनात कितें जालें लोकांक कंगाल केले सगळे बंद झाले. लोकांक गरिबांक कसली मदत मेळ्ळी ना. बिझनेसकार सुद्धा आज आमी त्रासात पडलेले आसात. तर आज आमी परत एकदा काँग्रेसची विचारधारा आसा काँग्रेसचे जे लोक आसात तांच्यांनी फुडें वचपाक जाय. काँग्रेस खातीरच इतके व्हडले लिडर आज दिल्लीच्यान गोंयांत येवन बसलेले आसा आणि तुमच्या परत पावतात. आणि म्हणून एकजुटीचे दर्शन करप येत्या निवडणुकीत आमी एक जावया. आणि म्हाका दिसता की तुमची एकजूट ह्या मतदारसंघात मयेम मतदारसंघात काँग्रेस परत एकदा काँग्रेसीचो झेंडो लागतलो. काँग्रेस वांगडा भिवून येतलो ही जबाबदारी तुमची आसा आणि तुम्ही ती करतले अशें म्हाका दिसता. देवी चामुंडेश्वरी तुमकां खूब बरी शक्ती दिवची आणि इच्छा शक्ती दिवची. देव बरें करूं. धन्यवाद. Mayem Block Cong कमिटीच्या ॲक्टिव्ह मेंबर त्या या बसकेत हजर आशिल्ले आमचे केंद्रीय नेतृत्व पी चिदंबरम जी, आदले आमचे मुख्यमंत्री आणि ह्या भागात ह्या मयेम मतदारसंघात जेचे खूप इन्फ्लुएन्स आसा आणि जेणे गोंया खातीर एक बेसिक फाउंडेशन घातला. सगळे जे आयज कितें दिसपडटा ते राणे साहेबाच्या मुख्यमंत्री म्हणून right from free education, free electricity, the 2-point scheme, EBC schemes, medical claim scheme. RTI was first started, before it started in all India level, Rani Sahiban start केले. Forest Act, अख्खे देशात काही स्टार्ट करना आशिल्ले पण गोंयांत त्यांनी स्टार्ट केले. सो अशे कितलेशेच क्रांतिकारी लॉज करपी आमचे गोंयचे आदले मुख्यमंत्री त्याचे अभिमानान सांगपाक सोदता गोंयांत कितें एक कडेन बरें काम केल्लें आसा ते आमचे खाशे राणे साहेब हांगा जर आशिल्ले आदले मंत्री संगीता परब, आमचे उपाध्यक्ष धर्माज सुरणकर, आमचे पीसी सेक्रेटरी हेमलो सावंत, आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट
बाबा राजेश गांवकर, अनंत पिसुलेकर, आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाबूजय बिगे, श्रीमती राणी, आचले आशिल्ले मातशे आशिल्ले सगळे लिडर्स पत्रकारीत आमकां दिसता आमी चिदंबरम साहेबाचे धन्यवाद दिवपाक जाय, बिकॉज ही हॅज टेकन इनिशिएटिव्ह टू गो अँड मीट आवर वर्कर्स इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमी आयज मयें मतदारसंघात खूब तेंपाक अशी एक बरी बसका घेवपाक शकले आनी आमचो हांगा ताकद आसा हे दाखोवपाची संदी आमकां सगळ्यांक मेळ्ळी म्हणून आमी चिदंबरम साहेबाचे खूब धन्यवाद दिता. आमचे नवीन ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी आमचे हालींच जॉईन जाले युनियन लिडर एडव्होकेटाचे आनी आमचे आदले आमदार बाब धर्मा हांणी सगळ्यांनी येवन परत एक रिऑर्गनायझेशनाचें काम मयें मतदारसंघात जालें. आमकां खबर आसा गेले कांय आमचे ब्लॉक एक्टिविटी जायनाशिल्ल्यो, आमच्यो एक्टिविटी मयें जाय तश्यो जायनाशिल्ल्यो, पूण आतां सगळें बदललां. आमी सगळ्यांना चेंज करीत गेल्यात. जंय कोण एक्टिव्ह आसा तांकां प्रमोट केल्यात, जे कोण एक्टिव्ह नाशिल्ले आनी कामां जावं मतदारसंघ बेश्टेच ब्लॉक करून दवरताले तांकां आमी कुशीक दवरले आनी आतां प्रत्येक मतदारसंघात आमी घुसोन जो कोण काम करपाक शकता, जाका इच्छा आसा काम करपाची, तांकां आमी मुखार हाडून आयज सुरू केलां. म्हणून आयज आमी बैठक जावपाक शकली. त्या खातीर आमी चिदंबरम साहेबाचे खूब खूब धन्यवाद आसा. पहिलेच पावस असो एक केंद्रीय मंत्री, येदो व्हडलो देशाचो अर्थमंत्री, जाका आमी फक्त टीव्ही पळयताले, आयज प्रत्येक मतदारसंघात वयतात आनी लोकांचे आयकतात. आमी कितें पळयलां, सगळे पार्टीचे लिडर येतात, भाशणां करतात आनी वयतात. लोकांक कितें जाय तें केन्नाच आयकनात. पयलीं हेजे पयलीं तो परत परत सांगता उलयात, आपूण तुमकां आयकपा येना. सो असो एक लिडर आमकां मेळ्ळो आसा, जाणें ठरयलां की ब्लॉकाचे एक्टिव्ह मेंबर्स हेचे कितें आसता ताणें सगळें टेस्ट करितले. कॅन्डिडेट कोण आसतलो ते ठरयतले, अलायन्स आमचे काय तांचे ते ठरयतले. ब्लॉक एक्टिविटी कशी करपाची ते ठरयतले. सो अशें करून एक एम्पावरमेंट दिला आसा ब्लॉकाक. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आतां ब्लॉकाची जबाबदारी वाडिल्ली आसा. तुमचे एक्टिव्ह मेंबर 300 जाल्ले आसा ऑलरेडी. म्हाका दिसता तुमी टार्गेट आसा 1000 एक्टिव्ह मेंबर्स आनी 1000 एक्टिव्ह मेंबर जाल्लो आसा म्हळ्यार म्हाका दिसता आमचो आमदार मयें मतदारसंघात जिखून येतलो हें आमी आयकूंक खबर आसा. 3-4 टर्म जाले आमचो आमदार हांगा ना आनी जंय आमदार ना थंय कार्यकर्त्यांक पळोवपाक खूब आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता परत ह्या मतदारसंघात काँग्रेसचो आमदार येवपाची गरज आसा. आनी तुमी ज्या तरेन काम सुरू केल्लें आसा, म्हाका दिसता परत कमिटी बांदणी सुरू जातले. ब्लॉक तुमचो आयज फाल्यां एनावन्स जातलो, घडये जाले आसपाक शकता. सो काम आमी नेटान करुया. बूथ लेवलाचेर आमची कमिटी स्थापना करुया. पण ज्या दिसा इलेक्शना खातीर आमकां तेजेर डिसिजन उदक मंत्री हे उलयता आसतना डिफेक्टरांचेर उलयले. आमचे 10 डिफेक्टर्स गेले. आतां हे 10 डिफेक्टर्स गेले ते कित्याक गेले? लोकांक सांगलें की विकासाक गेले पूण ते स्वताचे भोवसो करपाक गेले. कोणाचो विकास कितलो केला कितें पळयलां सगळ्यांनी पळयलें. आनी कांय लोक म्हणून गेले रातचे 12 वरांचेर गेले. रातचे 12 वरांचेर कोण वता? जे चोरून वयतात ते रातचे 12 वयतात, जे चोरपाक वयतात ते रातचे 12 वयतात. सो ह्या बीजेपी सरकारान आमचे आमदार 10 वरांचेर 12 रातच्या दरोडो घातलो आनी आमचे आमदार चोरून गेले. आनी त्याचे नंतर एक आमी डिफेक्शन केलें, इल्लिगल मर्जर केली. आमी सभापती कडेन कंप्लेन केली. सभापती हो तेंचोच. सभापतीन 20 म्हयने पेंडींग दवरले. त्याच्या नंतर आमी सुप्रीम कोर्टात मूव जाले. सुप्रीम कोर्टाच्या भंयान तेन्ना स्पिकरान ऑर्डर दिली आनी तांकां डिस्क्वॉलिफाय जायना हें जायत गेलें.
त्याच्यानंतर आम्ही हायकोर्टात गेले. आता हायकोर्टाची मॅटर काल परत गेल्ले आसा. 20 तारखेक हायकोर्टाची मॅटर जातले आणि 28 तारखेक कदाचित तेजेर ऑर्डरी येवपाक शकता. आणि नक्कीच हे 10 आमदार आमचे गेल्ले, हे जे गद्दार गेल्ले तांकां डिस्क्वॉलिफाय हो हायकोर्ट करतले हेची म्हाका विश्वास. राणे साहेब मुख्यमंत्री आशिल्लो, स्पीकरय आशिल्लो, सगळे कायदे खबर आसा. परत परत तो वास्तूक घेत असता. हायकोर्टाचे मॅटर खंय जाला, हायकोर्टाचे मॅटर करतलो तांकां बेगीन डिस्क्वॉलिफाय करून घेवं. आणि जाका जे कायद्या प्रमाणे तें आसा, कंप्लीट नॉलेज जे आसा स्पीकर आसतना, तो म्हणटा हे मर्जर जावपाकूच शकना. 10 काँग्रेसचे 10 आमदार बीजेपी वचून मर्ज जावपाकूच शकता हो कायदो आसा. आणि त्या कायद्याच्या हेजेर राणे साहेबान आमकां सांगलां की हे कंप्लीट 10 आमदार डिस्क्वॉलिफाय जावन तांकां घरा बसोवपाची पाळी येतली. आम्ही अनेक डिसिजन घेतला. हाचे पयलीं आमदार डिफेक्ट जाताले, राणे साहेबाचो सरकार पळयले, त्याच्यानंतर आमचे कितलेशेच सरकार उडयले आणि त्या सगळ्यांना आम्ही परत घेतले. ही एक गोंयांत संवय जाल्ली आशिल्ली. हो एक व्हायरस. आम्ही डिसिजन घेतले गोंयांत. आम्ही दोन्ही डिस्ट्रिक्टांत, विजयपेटीच्या डिस्ट्रिक्टांत आणि साऊथ गोवा जोडच्या डिस्ट्रिक्टांत रेझोल्युशन पास केले, PCC रेझोल्युशन पास केले. ह्या गद्दारांक काँग्रेस पक्षाक दारां बंद, परत तांकां केन्नाच आमी प्रवेश दिवचे ना. तांकां परत खंबीर डिसिजन घेतले. आमचे चिदंबरम साहेबान आमकां डिसिजनाक सपोर्ट केलो आणि सांगले इनफ इज इनफ. द डिफेक्टर्स विल नॉट बी रिनॉमिनेटेड अगेन फॉर एनी ऑफ द पार्टीज. आता आम्ही एक पाऊल मागलेले आसा, दुसरे पाऊल मारपाचे तुमचे. आणि अश्यो एक खुबसो बदल आम्ही काँग्रेस पक्षात हाडलेलो आसा. आणि आमकां खात्री आसा जो एक नवो बदल लोक सोदतात तेजे वयल्यान आमकां लोकांचो विश्वास परत जिखपाक मेळटलो. आमी पळयलें गेल्या पेट्रोल खंय पावल्लें आसा, डिझल खंय पावल्लें आसा, सिलिंडर जी बायलां यूज करतात. आमचो सरकार आसतना फायनान्स मिनिस्टर आसले 400 450 रुपया तेजो रेट आशिल्लो. आयज खंय पावला गॅसाचो प्रायस 900 950 1000. आणि ते स्किमी कितें तरी करतात, ते टायमार पयशे सुद्दां दिनात आणि ते पावतात म्हणा. म्हारगाय खंय पावल्या आणि हे खंय पावतात. आमचें सरकार आसतना आमी कडधान्य लोकांक गरिबांक त्रास जावचे न्ही म्हणून आमी हॉर्टिकल्चर स्कीम करून गरिबांक आमी कन्सेशनल रेटार आमी सगळे विकताले. आयज खंय आसा सरकार. आमचे लोक खंय पावल्या. 26,000 कोटीचे आमचे लायबिलिटी जाल्ले आसा. आणि हे पळयलें जाल्यार प्रमोद सावंत सरकाराक कसलोच अधिकार ना. गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर ना, बायलांक भोंवपाक मेकळीकाय ना, रेप जातात, मर्डर जातात, सगळे काबार जाल्ले आसा. बंद्याक मंदी मायनिंग बंद केलें म्हणून अधिकारान सद्याक हात मारून सांगलें की मायनिंग आपणे बंद केल्यो. आनी जेन्ना मागीर जेन्ना हड्ड्यार येता लोक क्लासा पडटा पयले, टायम आपले पळयले मागीर आमी मायनिंग स्टार्ट करतले. 8-9 वर्सांनी मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून मायनिंग अजुनूय स्टार्ट करपाक पावना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हांकां एक बुद्ध शिकोवपाची गरज येयल्ली आसा. हांकां दिसता हे लोकांक गृहीत करतात. बहुजन समाजाक काबार करपाक मुखार सरलेले आसा. रिजर्वेशन आशिल्लें, SC ST OBC रिजर्वेशन आशिल्लें आणि ह्यांनी गुड्डलसांव करून प्रोसिजराक क्रॉस करून काल हायकोर्टान एक ऑर्डर पास केल्या. म्हणजे हेच्या मुखार पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक गोंयचो जर OBC SC ST आसा तेका जो कॉन्स्टिट्युशनल तेका रायट आशिल्लो रिजर्वेशनाचो तो मेळटा. गोंयचो भायलो कोणी येवन जर पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक एडमिशन घेता तेका तो अधिकार मेळटलो. गोंयचे हेका ना. OBCच्यो SCच्यो STच्यो जवळ जवळ 2000 जॉब्स बॅकलॉग आसा. OBCचे पळयलें जाल्यार 1200 जॉब्स हे दवरलेले आसा. म्हणजे हितो पुरस्कार हे OBC SC आणि ST काबार करपाक मुखार सरल्या. म्हणजे कसो करून धंदा सगळ्यांना काबार केल्लो आसा, लोकांक लाचार केल्ले आसा ते आमी पळयल्ले आसा. आणि हेणी फक्त मनशांक फटोवना, हेणी देवाक सुद्दां पडयल्या. तूं म्हणटलें की देवाक कशें पडयलें? जेंकां देवाक फटयतात तेन्ना मनशांक फटोवपाक कांयच ना. तुमकां याद जाता जाल्यार पळय दिगंबर कामतीचो सरकार आशिल्लो आणि दिगंबर कामतीच्या सरकारान ठरयलें की ऑप्शन ऑफ मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन शुड बी गिवन टू द पेरेंट्स. इंग्लीश शिकतलो, मराठी शिकतलो, कोंकणी शिकतलो हे आवय बापायक कळूं दी. कारण आमचो सरकार, राणे साहेबाचो सरकार, काँग्रेस सरकार हेणी सदांच बहुजन समाजाचें कल्याण पळयलें.
बारीक लोकांक कशें मुखार हाडपाचें पळयलें आनी त्या खातीर आमी इंग्लीश इंट्रोड्यूस केली. पर्रीकरान कितें केलें, बीजेपीन कितें केलें, इंग्लीश वाय माय पास जाय. सगळे देवळांनी भोंवले आनी घरांनी घातली. याद जाता तुमकां? ह्यो दुश्ट काँग्रेसचो सरकार हेणी आयज आमची संस्कृती काबार केल्या, इंग्लीश घातल्या. हेजे मुखार आमची संस्कृती काबार, धर्म काबार, आट्यो ह्यो इंग्लिशीन घातल्यो, देवळांनी वचून घरांनी घातली. देवा ह्या सरकाराक घडय आनी आमचो सरकार येतकर आमी हें सगळें चेंज करतले. 2012 बीजेपीचो सरकार येयलो, करेक्ट? त्याच्या नंतर हांवें 9 वर्सांनी त्या एकूय देवळान ते परत गेले ना. आयज तेन्ना विष्णू वाघ आशिल्लो, तितून तो हो आशिल्लो, मनोहर पर्रीकर आशिल्लो, तेच्या नंतर तो कावन्सिलर आशिल्लो, गाडी म्हणटा ह्याच ना. पूण तेणी देवळान गेले, घरांनी घातली, देवाक फटयले. देवाक फटयता ताका कोण माफ करना. म्हणून बीजेपीचो सरकार कसोच सत्तेर मत जावन जिखलो ना. फोडून वचून तेणी सरकार केला. पण तेणी लोकांचो आशिर्वाद ना, देवाचो आशिर्वाद ना. आनी आमी खात्री करतात 2022 जेन्ना निवडणूक जातली, काँग्रेस गोंयचे लोक सत्तेर हाडटले. 24 ते 26 सिजन जिखून आमी परत एक सरकार Good evening to all of you. Respected Shri Pratap Singh Rani Saab, former Chief Minister of Goa, Shri P Chidambaram, President of the PCC, Srimati Sangeeta Para, Srimati Aparna Rane, Shri Rajesh Gawankar, the newly appointed Block President, District Congress Committee President Vijay P, and other colleagues on the dais here, my fellow Congress workers, brothers and sisters. I'm delighted that Shri Rani Saab has joined us today. It is a great honor. It is a great honor for my constituency. It is a great honor for me. This is the 16th block meeting that I'm attending, and I'm truly blessed and gratified that he has agreed to be present today for this block meeting. Now I know that you have gone through a very difficult time in the past. Especially in 2017, you had a bitter experience. 13 of our MLAs, first 3 MLAs and then 10 MLAs, defected after winning on the Congress ticket. It was a shameful chapter. It was a despicable chapter. All I can say is, I'm truly sorry for what happened in 2017. We cannot rewrite history. We must learn the lessons of history. Congress party has learned the lessons. We will not give any room for any defection in the nation. And I'll tell you how. In the last 10 years, we've had a BJP government. Like the government in Delhi for the last 7.5 years, the BJP government in Goa has made many promises but has implemented nothing. In the last 1 month, when I've been visiting Goa, this was my 4th visit to Goa since I was appointed observer, I have learned much about Goa, but there is still much to learn. But I know that the number 1 problem is unemployment. There are, every house in Goa has at least 1 son or daughter without a job. There are constituencies where there are 5,000, 6,000 graduates without a job. People have studied, graduation, post-graduation,
engineering, they don't go to Japan. The talented migrate out of Goa. They go to Australia, they go to New Zealand, they go to Canada, they go to Portugal, and then take a visa and go to other countries. The poor, the Bahujan, the ODC are left behind. This is your number one problem. Congress knows how to create jobs. It is a Congress government in the center where the highest number of jobs were created in India. Just go back and ask yourself, the number of jobs that were created in 2004 to 2014. Show me anyone who is a graduate or a postgraduate between 2004 and 2014 who did not get a job in 1 or 2 years. That was the best job creation period because we know how to create jobs. Girish mentioned the number of vacancies in government which have not been filled. Not filled for 5 years. I will give you another statistic. 239 schools in Goa are single teacher schools. 239 schools of one teacher. The teacher teaches 5 classes, 8 classes. How can the teacher teach 5 classes or 8 classes? Even a Superman can't teach 5 classes. The teacher does not teach. Who will she teach? Class 1 or class 2 or class 3 or class 4 or class 5. So she does not teach. She only supervises the midday meal. The midday meal is given and the children go home. 239 schools. Immediately if you appoint 2 more teachers, that is 478 jobs. 478 graduates who have got teacher training can be appointed tomorrow. But this government will not do it. The number 2 problem is high prices. I know that many homemakers are here. How does one pay 1,000 rupees for gas and yet try to buy vegetables? 1,000 rupees for fuel alone and then add petrol and diesel. Petrol is costing more than 100 rupees a litre. Diesel is costing nearly 95 rupees a litre. Why? Because the government of India squeezes you to the last drop and makes 3.5 lakh crore rupees every year from taxes on petrol and diesel. Remember this number. 3.5 lakh crore rupees on petrol and diesel alone. Forget income tax, customs duty, etc. Forget all that. Only on petrol and diesel. 3.5 lakh crore. And they are building Central Vista, Prime Minister's house, Vice President's house. You know the Vice President's house, cost of the Vice President's house which they are building? 292 crore rupees for one house, for one man. Come to Delhi, I will show you. 292 crore rupees is the plan. For one man, one post, 5 years, you build 292 crore rupees worth of a house. How will they get the money? By squeezing. The third major problem is safety. Look what happened to the girl, Cindy Nayak. There are other cases. People are afraid to go out of their homes after 7 o'clock. Earlier it used to be said in Goa, they don't lock the house. So there's no fear. No security was required. You went about your home. Now after 7 o'clock, nobody leaves his home. All this is because of the BJP government. We will change it. This is time to change. We will change it. You will change it. And Goa will be ruled by Goans of your choice. We will present a government of your choice who can address these problems. Finally, I want to tell you about how we're going to vote about this election. This election will be different from the previous elections. You will take in my constituency
decisions related to elections. You will decide what kind of a campaign. You will decide the poster. You will decide on the banner. You will decide on the pamphlet. You will decide on the mode of propaganda. You will decide when to go house to house. You will decide when to take a padayatra. You will decide whether we should hold street corner meetings. Everything will be decided by you. This may be normal, but we are going to do that this time and over. We will come back to you and ask you, how do you want to carry on the campaign? By that time, you and your block president must sit together and decide what kind of a campaign you will run. And I will come back to you and ask you for names of possible candidates. No candidate will be imposed from above. I hope you understand. No candidate will be imposed from above. We will ask you, I will come and ask you, give me names of candidates who can win. The criteria are loyalty. Number one, loyalty. Number two, integrity. Number three, acceptability to the workers. Yes, Rajesh has already enrolled 300 active members. And I told him the target cannot stop at 300. He must increase it to 400 and if possible increase it to 500. He says he will do more than 500. I'm very happy. The newly appointed block president is confident he can enroll more than 500 active members. We will come and ask the active members. The active members will be asked to give names of candidates. You may give one name, you may give two names. In rare cases, I think there may be three names. But a candidate will be selected only from the name suggested by you. I hope you understand what I'm saying. If you don't suggest any candidate, we won't have a candidate here. If you don't suggest a candidate, I won't have a candidate. So I will ask you for candidates. In the meanwhile, between now and that day, please sit among yourselves in the temple, in the chatram, in the hall here, in the bazaar. Talk among yourselves and decide who should be the Congress candidate. One or two names, or maybe three names. We will choose only one among those names and he or she will be your candidate. After the name has been selected, all differences must be put aside and everybody must unitedly vote for the candidate because he is your candidate. He or she is not the AICC's candidate. He and she is your candidate. You have suggested the name. It is your responsibility to make that candidate win. And I'm absolutely confident if you show the same determination and unity, that candidate will win my constituency. Finally, let me tell you, whoever wins Goa wins Delhi. In 2007, we won Goa. 2009, we won Delhi. 2012, we lost Goa. 2014, we lost Delhi. 2017, we lost Goa. 2019, we lost Delhi. In 2022, we will win Goa, and in 2024, we will win. I want a model government of Goa. A government of Goans, by Goans, for Goans. Goan people must run your government. We must have a government, the kind of government which Rani Saab gave for 18 years in this state. The entire foundation for modern Goa was laid by this gentleman. I am proud of him, you must be proud of him. A modern state, a village, nothing more than a Portuguese colony, was transformed into a modern, vibrant state under his stewardship for 18 years. These problems were not there when he was there. We were a developing country, yet he managed it well for 18 years. We want to give that kind of governance. With your support, I'm confident that the Congress will win the election. Remember our goal, 2022, win in Goa, 2024, win in Delhi.
Thank you.